नमस्कार, सध्या आमी आहा खोर्जुवें शगुनवाडो हांगासर आनी थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता हांगासर एक गॅरेज आसा आनी ते गॅरेजीन काही गाडयो आसा त्यो उज्यान खाक जाल्यो आसा. ह्यो ज्यो गाडयो ज्यो आहा उज्यान खाक जाल्यो त्यो आसा, एक ऑल्टो आसा, एक एक्टिवा आसा आनी त्याच प्रमाणे 2 बायसिकली आसा. ह्यो सगळ्यो गाडयो उज्यान खाक जाल्यो आसा. जी ओनर आसा त्या ओनराचें नांव जावन आसा ब्लॉसम रोजारियो. ही ह्या ओनर ही जी गाडयो ज्यो उज्यान खाक जाल्यो आसा तेजी ओनर आसा. हो उजो नेमको कसो लागलो, कितें लागलो हेजें रितसर कारण कळोंक ना, पूण इतलें इन्फॉर्मेशन सद्या आतां मेरेन कळ्ळें की हो जो उजो पेटलेलो आसा तो सकाळी 3:30 ते 4 वरांचेर उजो पेटलेलो आसा आनी काही जे रेजिडंट आसा तांच्यांनी ओनराक कळयलें आनी त्याच प्रमाणे फायर ब्रिगेड टायमार पाविल्ली आसा. जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया म्हापसा पुलिसां कडेन की हो उजो पेटलो तो नेमको कसो पेटलो आनी हेजें रितसर कारण कितें पळय तें. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत परत दीत रावतले. पळयत राव तुमी. हांव साई प्रसाद कुबडे, गोंयकारपण न्यूज चॅनल.